व्हिडिओ पळयलेलो आसतलो सगळ्या चॅनलाचेर हो व्हिडिओ फामाद जाल्लो. एक रिटायर्ड ऑफिसर येवन डायरेक्ट TCP म्हापसा तितून येता आनी डायरेक्ट तो गव्हर्मेंटाच्या कचेरीचेर बसता आनी फायली काडटा, चेक करता आनी हे ते व्हडले बॅग भरून काय बॅग हाडटा तो फायली भरून तो घरा व्हरता कितें खंय व्हरता तें आमकां कांय खबर ना. तो थंय बसता आनी जेन्ना संजय बर्डे ताका विचारता की तुका कोणी सांगला हें, तो म्हणटा कितें म्हाका सरान सांगूनी म्हणटा तो वच म्हणून हांगाच्यान. जाल्यार आपूण वयता म्हणटा तो. म्हटल्यार हेजें कशें जालें की कोणाचो तरी बऱ्या व्हडल्या मनशाचो हितून हात आहा अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक लागून कोण सर तो. आतां आमी मॅडमी कडेन मेळपाक गेल्लेली आनी मॅडमीक सांगलां आमी, मॅडम म्हटलें हेजेर म्हटलें स्ट्रिक्टली एक्शन जावंक जाय म्हणून. तिणेंय सांगलां आमकां स्ट्रिक्टली तेजेर एक्शन जातली म्हणून. आनी थंय CCTV कॅमेरा पळय ते नात. खंय TCP एकूय CCTV कॅमेरा ना. तेंचे टॉयलेट सामकें ना. थंय जाणटी येतात पळय तेंकां बसपाक जागो ना. सगळे बुरशे जाल्लेले आसा थंय. आनी एका फायली थंय दवरपाक कोणी एलावड केले ही आमी इन्क्वायरी मागला. इन्क्वायरी हेजेर जावंक जाय 100% आनी तेजेर कितें ती एक्शन जावंक जाय. तशेंच नगरपालिकेक कोण तरी एकटो आमदाराचो मनीस येता तो फायली दवरता थंय आनी फायली दवरून तो वयता. जेन्ना आमी CCTV फुटेज मागली तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की आपले कॅमेरा हे बंद पडलेले आसा. कित्याक फाटल्या दिसांनी म्हापसा नगरपालिकेन सुद्दां फायली गायब जाल्लेल्यो. आमी तेजेर पुलीस कंप्लेंट केली. COकूय सांगलें. तेंच्यांनी तेजेर मागीर कांय एक्शनूच घेवंक ना. आतां फायली कोण आमदाराचो मनीस जावं, कावन्सिलराचो मनीस जावं, कोण TCPचो कोण ऑफिसर जावं, तेजो मनीस जावं रिटायर्ड जाल्लो, तेंकां बसपाक गव्हर्मेंटाच्या कदेलीचेर एलावड ना. आनी आमदाराचो मनीस तो हितून वयता, तितून बर्थ एंड डेथ काडटा पळय गव्हर्मेंटाची तेजेरी आहा पळय तितून वयता तो, तितून बसता तो, तितून तो बर्थ काडटा, डेथ काडटा. थंय वचून ते सगळे डॉक्युमेंट्स कलेक्ट करता तो. हे गव्हर्मेंट ऑफिसांनी हे सारखे भ्रश्ट चाललेले आसा. हेज्या खातीर मुख्यमंत्र्याक तरी रिक्वेस्टूच करूं शकना आमी. तो तुमकां खबर आसा. गोंयच्या जनते कडेन मागता की तुमी जर हो व्हिडिओ पळयतात न्हू जाल्यार तुमी स्वताहून तुमी हेजेर हे करपाची कागाळ करपाची आनी गोंयच्या जनतेन सगळ्यांनी एकठांय जावन हेजो विरोध करपाचो म्हणून मागता. देव बरें. रिटायर्ड मनीस येता पळय त्याशी बेस्टीज येवंक ना. ताका कितें तरी बेनिफीट घेतले आनी अपॉयंटमेंट केला, रिअपॉयंटमेंट केला, कितें लेटर बिटर दिला ना ना तशें ना तेका कांयच ना. लेटर बिटर कांय ना तेका. तो 8 म्हयन्या पयलीं तो रिटायर्ड जाल्लो. आमकां कळ्ळें की अशें तो भितन बसला म्हणून. आमी आमच्या कामा खातीर गेल्लेले आनी भितन वचना फुडें पळयता जाल्यार हो तो फायली दवरता थंय. एक्सटेंशन दिल्यार जाल्यार एक कुशीन गजाल न्हू. एक लेटर बिटर दितले लेटर बिटर काय ना. तो डायरेक्ट वयता आनी त्या कदेलीचेर बसता आनी फायली हेज्या पयलीं TCPन गायब जाल्लेले आसलेले. आतां तो सांगता कितें सरान सांगल्यार म्हणटा तो थंयच्यान हालता म्हणटा तो. म्हटल्यार हेजेर कोणाचो तरी व्हडल्या मनशाचो हात आहा. मागीर तो व्हिडिओ पळयना फुडें संजय बर्डे कितके तरी फोन येयले, तुवें बरें केलें, देव बरें करूं. कॅथलीक बायलांचो येयलो, जाणट्यांचो येयलो फोन. हे लोक बेश्टेच कित्याक लागून सांगतले. म्हटल्यार लोकांक तेणी त्रास केला आसतले त्या ऑफिसरान. इनलिगली तो बसता पळय ऑफिसर तेणी लोकांक त्रास केला आसतले म्हणून लोक तो थंयच्यान गायब जायना फुडें फोन करून सांगता. कित्याक लागून तुमकां खबर आहा कोण कितें आपल्या फायद्या खातीर हाडून दवरचो ना. तो कितें समाज सेवा करूंक बसलेलो थंय. तो कितें आपल्या ताका पेमेंट कोण दितलो. TCP दितली, कितें टावन प्लॅनर जेदर दितलो. तो बेश्टोच येवन बसतलो कारणा शिवाय थंय. ते तरी मिठाईची बॉक्सां बी मेळटा आसतली ताका म्हणून तो बसता आसतलो.